Residents of Bicholim have expressed serious concerns over the haphazard hill cutting along the newly constructed Bicholim bypass. Last year, heavy rains triggered a landslide that blocked one lane of the bypass and disrupted traffic. Locals say the debris from that landslide has still not been cleared, and with monsoon approaching, the risk of fresh landslides and accidents due to loose mud remains high. आम्ही हांगा बायपास रोड जो नवीन हालींच कन्स्ट्रक्ट जाला ते आसा तो खबर आसतले की गेल्या पावसांत मोठी लँडस्लायड जाली आनी जी सगळी माती त्या बरोबर जे फातर भितर कितें आसलें ते फुल्ली रस्त्यार येयले एकट्या गाडयेकूय लागपाचें आसलें पूण आयज एक वर्स परत आतां पावस तेंकलो आयज जर आमी हांगा पळयता तांच्यांनी हिल कटिंगाचें जें काम हातीन घेतलें फुल्ली हिल कट केली बरोबर आसा पूण ज्या पद्दतीन केलां आनी तें काम अर्दवट सोडलां पळय ते जर तुमी पळयशात जाल्यार येता त्या पावसान सगळे ही जी माती वयली आसा जावं ती लोबरां आसूं माती आसूं ही सगळी रस्त्यार येतली आनी परत ते एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा आनी त्या बरोबर आयज जी दोनी वाटेनसून कटिंग केलां पयलीं तरी एक सायडीन आसलें जे लँडस्लायड जाल्ली आतां दोनी वाटेनसून ही डेंजर परिस्थिती जाल्लेली आसा आनी तेतून पळयलें जाल्यार आतां काम तेंचें बंद आसा सो एक वाटेन जर पळयशात तुमी जाल्यार मिसमॅनेजमेंट ह्यान पयलीं जाल्लें तेंच्या कडल्यान ज्या जाग्यार रिपेरिंग घालपाक घालूंक नासली पण आतां परत आनीक मॅस करून उडयल्लें आसा की जेन्ना ज्या तरेन तें कटिंग जालां वायब्रेशनान सगळें लूज जाल्या ती आनी ती जर पळयशात ताका रिटेनिंग ना ड्रेनेज ना ती सगळी माती रस्त्यार येतली. आतां तुमी हे फाटल्यान पळोवपाक शकता फाटल्या वर्सा जेन्ना पावस येयल्लो तेन्ना एकी कडेन लँडस्लायड जाल्ली आनी ह्या वर्सा परत अशें जालें आनी वयता आसतना गाडी घेवन वयता आसतना कोणाचो जीव जर गेलो जाल्यार कोणाक आमी जबाबदार धरपाचो आनी ही जी डिपार्टमेंट आहा ती कोणाचेर एफआयआर करतली समज तसो इन्सिडंट घडलो जाल्यार. आतां तुमी पळया ही फाटल्याच्यान तेंच्यांनी हे काडपाक चालू केली माती पण ती सारकी काडूंक ना आनी नियोजन सुद्दां बरोबर ना थोडे कडेन गटर सुद्दां ना सायडीच्यान आनी ही माती काडटाली ती कोणी तरी काडली हो क्वेश्चन मार्क आसा. सगळ्यांक व्हडलो क्वेश्चन मार्क ही माती आनी लोबऱ्या कोणी काडली ही खऱ्यांनीच सरकाराचें काम आसलेलें काय खंयच्यान कोण येवन आपल्याक जाय ते कोणाचें लक्ष नासल्या कारणान आपल्याक जाय ते करून ही लोबरां काडली आनी विकली काय आनी लोबरां काडून सोंपल्या उपरांत तो कोण तो पळो काय अशें प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. Like, subscribe and get notified.